आयज तुमच्या पंचायत एरियान खंय तरी कोण तरी डंप करतात, कन्स्ट्रक्शन सायटचे जे मटेरियल आसा ते गार्बेज हाडून डंप करतात. हाचेर तुमचें कितें एक्शन आसतलें आनी कितें कारवाय करतले तुमी फुडें? आयजची सकाळचीच गजाल आनी म्हाका कळ्ळें की कोणी तरी हाडून एक अज्ञात व्यक्तीन आमकां सांगलें की अमक्या अमक्या जाग्यार, अमक्या म्हणजे भालकासन एरियाचेर ते कोणी तरी गार्बेज उडयता, डंप करता आनी लायनीन तेणी अशे खुबशे गाडये थंय डंप केल्ले आसा. आमकां जशी ही न्यूज कळता क्षणी आमचो एक एक्स सरपंच जो नितीन नरसे आसा, त्या जाग्यार वचून तेणी चांचणी केली आनी पळयलें जाल्यार खरोच थंय कचरो आसलो. आनी त्या ज्या गाडयेन थंय उडयलो कचरो, जो डंप केल्लो, जो रॉ मटेरियल कसो एक वेस्ट मटेरियल सगळो आसा, तो तेणी तेची चांचणी केली आनी पळयली जाल्यार खरोच कचरो आसा. आनी त्या गाडीवाल्याक धरल्या. आतां त्या गाडीवाल्याक आमी एक शिटकावणी दिता, हांगासरूय तेका सांगता की तेणी तो कचरो आसलो तो उखलपाचो आनी व्हरपाचो आनी आपलो खंय तर तेणी आपली त्या कचऱ्याची विल्हेवाट लावपाची. यदा कदाचित तो विल्हेवाट लायना जाल्यार आमी फुडले प्रोसिजर करपाक समर्थ आसा आनी त्या फुडलें आमी काम करतले. कंप्लेंट, पोलीस कंप्लेंट जातली, कलेक्टरा कडेन वयतले, even to NGT matter जालें जाल्यार आमकां तेची आमी कांय करूं शकना. तेणी ह्या कचऱ्याची बेगींतल्या बेगीन, नाजाल्यार पंचायतीक धडक दिवपाची. तेणी येवन सांगपाचें आपूण कचरो बेगीन उखलता आनी आपले कचऱ्याची काय ती विल्हेवाट लावपाची. तेका ऑलरेडी गजाल तेची शिटकावणी तेका पावल्ली आसा. आयज कितें इन्सिडंट घडल्या तुमच्या कोरगांव विलेजीन? आयज कोरगांवां असो एक फोन येयलो की बालकसान हांगा कोण तरी डंप करता गार्बेज. आमी इमिजिएटली थंय गेले जाल्यार गाडयेचो विडवो सुद्दां मेळ्ळो आमकां आनी एक 10 ट्रिपी एक खंयच्या तरी हॉटेलाचो हाडून डंप करतात आनी जो तो हांगा कोरगांवान येता आनी गार्बेज उडोवप चालू आसा. आनी एक गाडी धरली आनी ज्या गार्बेजचो जो विशय जाल्लेलो आहा कोरगांवा खातीर, हो आयज कोरगांवां डोके दोकी पंचायतीक जाल्लेलो आसा. आनी जो तो येवन हांगा उडयत आसा, जेणे करून तो ड्राय सुद्दां हांगा उडयता. ड्राय कचरो कोरगांव पंचायत कलेक्ट करता, तरी लोक भायले येवन हांगा कोरगांवान उडयता. एक गाडी धरलेली आहा. आतां जे सीसीटीव्हीन आमी बसयलेले आसा तेतूर सुद्दां जे मेळटा तांकां आमी धरपाचो प्रयत्न आसतलो. हेचेरय आमी कंप्लेन करतले. आतां जर तेणी ताबडतोब हे आसले तो गार्बेज वतयला तो व्हरोंक ना जाल्यार हेचेर कंप्लेन अवश्य जातली आनी जेणी जर तशीच दवरली जाल्यार पोलीस स्टेशनाक आमी आतां कंप्लेन करतले. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.